राजेश, कोरोनाच्या बाबतीन सध्याची परिस्थिती गोंयान पळयत जाल्यार सगळे कडेन चड कडेन पॉझिटिव्ह केसीस वाडत आसा. आयज तुमच्या करमय विलेज पंचायतीन एक ऑडियो जारी केलेलो आसा, कितें एक्झॅक्टली म्हणूंक सोदता तुम्ही? ॲक्च्युली काल हांवें सरपंचाक फोन केलो तुमच्या करमय, आनी ताका सांगलें की जेन्ना चिंबेल केसीस स्टार्ट जाल्यो तेन्ना चिंबेलचे जायते लोक वेजिटेबल्स फ्रुट्स हे विकता पणजे म्युन्सिपल मार्केटान, आनी पणजे म्युन्सिपल मार्केटान आमचे करंबोलींच्यांनी जायतीं जाणां थंय वयता, तीं फ्रुट्स बीन विकता. सो आमचे थंयच्यान हांगा येवचें न्हू, आनी जायते आनी डिफरंट डिफरंट इश्यूज आसले, जशे फीश घेवन जायते जाण भोंवता, नवे नवे कोण कोण येता गांवान, आनी तांकां लागून कम्युनिटी स्प्रेड आमच्या गांवा पर्यंत येवचें न्हू, कारण करमळे गांव हो कितली पॉप्युलेटेड घरां आसा, म्हणजे डेन्स घरां आसा, एकामेकाक लागून घरां आसा, आनी थंय जर हो कम्युनिटी स्प्रेड जायत कोरोनाचो जाल्यार ताजो व्हडलो प्रॉब्लम जातलो करमळे गांवा खातीर खास करून. ताका लागून हांवें काल रिक्वेस्ट करून आयज तातडीची आमी मिटींग घेतली, आनी मिटींगेन सगळ्यांचे म्हजी डिस्कशन जावन आमी थारायलें की गांवान जे वेंडर्स येता भायर साकून नुस्तें जावं फ्रूट्स जावं बाकीचें कितें घेवन, तांकां लोकांक रिक्वेस्ट करता आमी एक ऑडियो क्लिपींतल्यान, तशेंच आमी लावडस्पिकराचेर मायकार अनाउंसमेंट करतले, ती क्लीप सगळी सगळ्या मेन मेन जाग्यांनी ती आमी लायतले, गाडये वयल्यान भोंवडायतले सगळ्या गांवांत, आनी लोकां मदीं जागृताय करतले, लोकांनी जाता तितके आमचे लोकल्स कोण आहा थंयच्यानूच कितें जाता तें सामान घेवचें म्हणून, भायरसून तेंच्यांनी न घेता हांगासल्यानूच घेवपाचें आशिल्लें. कितली भिरांत पडलेली आसा, कित्याक करमळे गांव हो सामको घरांत तेंकोन तेंकोन आसा, आनी जेन्ना हें पळयता मास स्प्रेड जाला पळय तेन्ना कितलो फियर आसा. आतां फियर म्हाजे हितून तशें थोडेशें म्हाका तरी थोडें लॅकींग दिसता लोकांक, तशें लोक आजुनूय थोडे कॅज्युअल आसा, जायते लोकांक खबर आसा, पूण खुबशे लोक अशे कॅज्युअल रावंक सोदता, मास्क घालूंक सोदिना. जेन्ना आमी पब्लीक प्लेसींचेर वयता, खंय शॉपांचेर वयता, म्हाजें स्वताचें रेशन शॉप आसा, थंयी लोक येता, ते मास्क सगळ्यांनी घालचे म्हणजे आमी सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता, आनी आतां ते आमी मॅसेजींनी रिक्वेस्ट केला लोकांक की कंपलसरी घालपाक जाय मास्क म्हणून, कारण स्प्रेडींग जें आसा तें कारांबोलीम सारके विलेजीक परवडचें ना, कारण ते लोक आमचे थंय इतकी दाटी वाटीन घरां आसा, लोकांक मदीं जर तें स्प्रेड जालें पब्लिकेन जाल्यार आमकां तो व्हडलो प्रॉब्लम जातलो. कारांबोलीमान तें कंट्रोल करपाक इतकें इजी जावचें ना, कारण कारांबोलीम पयलींच साकून दाट घरां आसलेलो गांव. गांव विलेज वो वॉर्ड्स लॉकडावनाचे हितून करता पळय तशें फाल्यां तुमचेय पायी येवंक शकता थंय प्रिकॉशन न्ही? डॅफिनेटली येवंक शकता. हांव तरी मागता सरकारा कडेन की सरकारान जे बॉर्डरी वयल्यान डायरेक्ट जे धाडटा आनी मागीर रिपोर्ट येयल्या नंतर तांकां सोदूंक सोदता, ते खंय तरी तेजेर परत विचार करून तो निर्णय बदलचो, आनी गायडलायन्स म्हाका दिसता सरकारान तेजेर गायडलायन्स कितें तरी दिवपाक जाय, आनी हेज्या फुडें आमी आमची जबाबदारी आसता, पब्लिकेची जबाबदारी आसता की आमच्या एरियेन जर कोणूय आमच्या गांवां भायलो जावं दुसरे कडलो कोणूय येयलो जाल्यार तें पंचायती पर्यंत कळप, जेणे करून आमी तें सरकारा पर्यंत पावोवन तेजेर हें काडूंक शकतले, उपाय काडूंक शकतले, आनी सरकारा पर्यंत कळोवन त्या व्यक्ती ज्यो कोण येयल्या गांवान तांकां हांगच्यान तेजें टॅस्टींग करून नॅगेटीव्ह पॉझिटीव कितें आसा त्या प्रमाणे निर्णय घेवंक शकतले. परिस्थिती लोकांनी म्हाका दिसता लोकांनी स्वता थोड्यो गोश्टी हांचेर विचार करून पंचायतीकूय हॅल्प करपाक जाय. परिस्थिती एक जाल्यार लॉकडावनाचे विशय चुकूंक शकता पंचायत, म्हाका दिसता अशें जावंक शकता सगळें, कारण ऑलरेडी 400 क्रॉस जाल्या क्रिसमस, आनी आमच्या लागींच्या गांवान म्हणजे कुमारजुवा पर्यंत पावला अशें चिंबाली आमकां लागींच आसा, सो सगळ्यांनी आमी अलर्ट रावपाची गरज आसा.